तुमकां खबर आसा विजय सरदेसाय जो फातोर्डाचो आमदार आसा, गोवा फॉरवर्डचो अध्यक्ष बी आसा, तेणे दयानंद बांदोडकर आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर, गोंयचे पयले चीफ मिनिस्टर, ताका एलर्जी आहा म्हटलें. खंयच्या कारणासून एलर्जी आहा बाबा? तुका लोकांक आतां खरें म्हणत जाल्यार विजयाक लागून एलर्जी जावपाक लागली. तुवें खरें म्हणजे लोकांच्या शेतान घर बांदलें, ती एलर्जी न्हू. तुवें फॉर्म्युलेन हाडलें, थंय लोकांक एलर्जी करूंक ना. दुसरी गजाल, तुवें गवताक माड म्हटलो, माडाक गवत म्हटलें, अशें करून ते माडाची वाट लायली तुवें, ती तुका एलर्जी न्हू. तुका अशें प्रत्येक कामाक तुका एलर्जी जाता. तुवें दयानंद बांदोडकराक एलर्जी आसा म्हटलेंच कशें? खरें म्हणजे जाल्यार तुजो हांव निशेध करता, तुजो निशेध करता. तुवें ते विंजीक कितें म्हणटा जाल्यार तें तुका जायना. भितूरल्या भितूर एक जाता आनी दयानंद बांदोडकराक तूं एलर्जी म्हणटा. तुका जर खरेंच हें आसलेलें, दयानंद बांदोडकराचें तें स्मारक आसा, त्या स्मारकाक कांय तें धड जायना म्हणून खरें म्हणजे जाल्यार तुवें चीफ मिनिस्टराचेर हें करपाक जाय आसलें, तेजी वेवस्था कांय करिना म्हणून. आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टराक तुका तशें म्हणूंक जाता एलर्जी आसा म्हणून? तुका खरें म्हणजे जाल्यार लोकां कडेन बाट सुबेज आसात, लोकां कडेन शेत सुबेज आसात, लोकां कडेन प्रॉपर्टी सुबेज आसात. तूं मिनिस्टर आसतना तुवें कितें केलें खबर ना. तुका एलर्जी असली मरे, कोणा एकट्याक तुवें सांगलें सुद्दां, अरे तुजे कडेन इतलो जागो आसा, कित्याक जाय रे तुका? तूं जर तो आपल्याक जागो तो दिना जाल्यार आपूण तुजे सगळे जाग्यार रस्तो बिस्तो हाडून तुजे काबार करतलो म्हणून. तूंच न्हू तो. एकदां तुका व्हिडिओ हांवें केल्लो तेन्ना तुका हांवें सांगलेलें की लोकांची भाटां बिटां खावपाक तुका तूं नंबर 1 म्हणून. तूं मिनिस्टर आसतना तुवें कितें कितें केलें खबर ना. ती क्रिस्तांव बायल आसा, ती येवन येवन तुज्या दारार रडटाली मरे. अजुनूय पेपर आसा म्हाजे कडेन, ते सांगता मागीर तुका लोकांची एलर्जी आहा पळय. तुका दयानंद बांदोडकराक एलर्जी आसा म्हणपाक पावलो कसो तूं? पावलो कसो? तुजो 10 फावटी तरी हांव निशेध करता. तुका सद्या म्हळ्यार फातोर्डाच्या लोकांक सुद्दां तूं एलर्जी जावंक लागला. उगडास दवर. आतां थंयसर पळय तूं करता नाटकां, तुवें शेतार बांद्यार घर बांदलें, ते तूं बांद्या वयलो फाटलो जागो तुवें खाल्लो, ती तुवें करूंक ना. लोकांक जाल्यार तुमी नाडूंक भोंवतात मरे. शेतान तुमी एक फावडो मारूंक दिनात मरे. फक्त शेतूच करपाचें. थंयसर तुमी झाडांच लावपाची ना जाल्यार आनी कितें अशें करता. पूण कोणाक घर बांदूंक दिना. तुवें येद्दें व्हडलें घर बांदलें, तुका एलर्जी ना? तुवें कितें कितें करूंक ना तें सांगता हांव. पूण तुका मरे तुवें खरें म्हणलें जाल्यार दयानंद बांदोडकराक आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टर तेणें गोंयान पळय कितें केलां न्हू, तुज्या नशिबान ना तें. हांव जाल्यार सांगता, तुज्या नशिबान ना. तेणें हांगासर इस्कॉलां पळय केल्ली, तूं गव्हर्मेंटाची आतां थंय एसेंब्ली बोवाळ मारूंक तुका जायना. इस्कॉलां सगळीं बंद केली मरे. ती तेणी बांदलेली म्हणून ती सगळी तुवें बंद केल्या. तूं विचार मरे ताका, विचार कित्याक तुवें इस्कॉलां ते बांदोडकराची बंद करी. ते जायनासतना तूं सांगता ताका एलर्जी आसा म्हणून. ताका एलर्जी आसलेली अरे तेणें खंयच्या खंयच्या समाजाक आज आमी शिकले पळय न्हू मराठी शाळेंत, की तेजी बदरगत तेणें आमकां दिल्ली. तेणें आमच्या गोंयाचें नांव राखलेलें. तुज्या भशेन गवताक माड, माडाक गवत करून सगळें पाड घालूंक ना आनी लोकांची भाटां बेसां आपल्या नांवार करून घेवंक ना. उगडास दवर. परत तुवें अशें हें केलां पळय, तुवें खरें म्हणलें जाल्यार लोकांक म्हणपाचें सांगपाचें तुवें आतां की आपणें हें म्हटलें चुकलो म्हणून. चुकलो म्हणूंक जाय. तूं आतां चीफ मिनिस्टरान ते आरते परते कितें केलां ताका तूं म्हण मरे. ताका म्हण कितें. तूं ताका दयानंद बांदोडकराक म्हणपाक तुका अधिकार कोणें दिलो? कोणें दिलो अधिकार तुका? आमी गोंयान लोक आसा ते निधन आहा म्हणून समजला तूं? हय, तुजे वयर काडपाक गेले न्हू खूब आहा. खरें म्हणलें जाल्यार लोकांक आतां तुजी एलर्जी जाल्या. तूं तो नाल्ल घेवन भोंवता पळय, नाल्ला भशेन कट्टो, तूं नाल्लाच्या भितूर खरें म्हणल्यार अमृत आहा, पण तुज्या भितूर न्हू तकले सगळे बोटे भरलात, बोटात भरले तुज्या. तुका जें उलोवंक जाय तें उलयना तूं, नाका जाल्लें उलयता. तूं प्रमोदाक लागून कितें म्हणनासलेलो. तूं दयानंद बांदोडकराक म्हणपाक तूं कोण? बहुजन समाजाचो अपमान करता तूं. तूं बहुजन समाजाचो अपमान करता, गोंयचो अपमान करता तूं. हें हांव तुका सांगता. तुजो परत आनी परत हांव सांगता, हांव निशेध करता तुज्या ह्या भाशणांक लागून. गोंयची खंयच्या तरी हेका लागून खंय ताका एलर्जी आसतली खंय. तुका सांगून गेलो तो एलर्जी आसलो? तुका खबर आसा तें? तूं उलोवन गेलो तो? तुका गरज ना न्हू दयानंद बांदोडकराक लागून. तूं बरें सांग तो विंसी कितें उलयलो अपमान न्ही हो आमचो गोंयचो. आमच्या गोंयचो अपमान करता तूं. आनी पयलो गोंयचो चीफ मिनिस्टर तो तुज्या भशेन भाटां बेसां काडल्या तेणें.
विजया भशेन भाटा घाल्ले रे तेणे पळय मरे माडा लायली गवत म्हटले आनी तांकां काडले कुशीक काडले परत काडले आनी ती लायली ते काबार केले मरे माड बीड सगळे लोकां कडेन प्रॉपर्टी आसल्यार सुद्दां तो बेजार जाता मरे हा कित्याक जाय तुका इतली प्रॉपर्टी म्हणून एकट्याचे भाट खाल्ला तेणें दवरले म्हाजे कडेन पेपर हांवें तो म्हणून रडटा तेजे तुका तूं जर आपल्याक तो जागो दिना जाल्यार आपूण सगळे हांगासर रोड करतलो हे करतलो ते करतलो करून ताका बेश्टोन दवरलो जेन्ना तो मिनिस्टर आसलो मिनिस्टर आसतना कितें कितें भानगडी केले खबर ना आनी एलर्जी म्हणटा दयानंद बांदोडकर सुदीन ढवळीकर कित्याक रिएक्ट करूंक ना पळय सुदीन ढवळीकराक हांव सुदीन ढवळीकराक रिएक्ट करपाक जाय ताका खरें म्हणजे जाल्यार तेणें उजो पेटोवंक जाय आसलो ज्या पार्टीन तो आसा तेणें उजो पेटोवंक जाय आसलो ते कळना तो कित्याक तुका सांगलें न्हू हे सगळे मरे एकाच माळ्याचे मणी म्हणून म्हणटा हांव थंय हांव बेश्टे म्हणिना एकाच माळ्याचे म्हणून ताका खंय दुख्ख लागला तर ताका ती पार्टी काबार करपाक तो उठला दयानंद बांदोडकराची पार्टी काबार करपाक तो उठला म्हणून ते अशे लोक अशे दयानंद बांदोडकरा बद्दल उलोवपाक पावले आनी ते मागीर परत ताका वचोंक नाका वॉशिंग मशिनाक तो कितें उलयतलो ताका रीत आहा उलोवपाची